तर ग्राउंडाचें कितें जालें GCA आतां इंडिया वर्ल्ड कप जिखलेले आसा तुमी क्रिकेट स्टेडियमाचेर विशयाचेर एक सरप्रायज म्हणून दितले म्हणून रावले आमी न्यूज सरप्रायज कितें जावचो ना म्हणून जातलो म्हणून पॉझिटिव्ह विचार आसान आमी एक तुमकां सरप्रायज अशी न्यूज दितले पण ते हांव तुका आतां सांगता पण नक्कीच ग्राउंड हो गोंयांत जाता गोंयांत जातलो तो जाणा गोंयांत जातलो जाल्यार फाल्यां दुसऱ्या आमदाराकूय विचारूंक शकता आमी बिचोले तुमचे हेजेर पण ते थंयसून कितें जाल्लें आहा तो स्टेटस तुकाय खबर आसतलो पूण डिफरन्स ऑफ ओपिनियन GCAनूय आहा म्हणून आयकलां हांवें डिफरन्स आतां आनी उरोवंक ना आतां एकाच हेजेर आहा मताचेर आहा की हो जो स्टेडियम आहा तो फुडें घेतलेलो आहा फायल आनी हो जातलो खंय जातलो म्हणून तुंय सांगता म्हाका हांव सांगता पेडणे मये मतदारसंघानूच जाता मये मतदारसंघानूच जातलो इतले कॉन्फिडंट तुमी आतां कित्याक अजुनूय ते म्हणटा की थिंगा फी तेणी ऑलरेडी भरल्या म्हणून GCA जालें चल्लेलें न्हू ओके